आमी क्लियर केल्लो आसा तसो बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी जे एलायन्सान आसा जावं ते काँग्रेस आसूं जावं ते गोवा फॉर्ड आसूं जावं आनी कोणी जे एलायन्सान येवपाक सोदता तेंच्यांनी आपलो स्टँड क्लियर करपाची गरज आसा. हांगा पॉलिटिकल गेनाक लागून तो पॉलिटिक्स फुडें व्हरपाक लागून हे एलायन्स हाडूना. हे एलायन्स हाडल्यार गोंय लागता. सो हो स्टँड समज क्लियर करिना आनी हो स्टँड समज फुडें व्हरना जाल्यार फुडें हे सगळ्यांक प्रॉब्लेम जाता. कित्याक गोंयकार आयज एक आशेन पळयता, एक आशेची किरण जी आसा ती आयज दिसोन येयल्ली आसा. आमी केन्नाय लोकां कडेन वयता, लोक आमकां सांगता एलायन्स जाता बरें जाता. आयज बीजेपी पळोवपाकूच जाय कितली दादागिरी जाल्या, कितली मस्ती मारलेली आसा. आयज माजलेले आसा. कोणाचें आयकना. आयज बीजेपीच्या पासून कितलेशे कार्यकर्ते जावं बीजेपीचे कितलेशे लिडर भितरल्यान आमकां सांगतात की बाबा हें चल्लां तें सारकें कोणाकूय हे आयकपाक रेडी ना. सो हें जेन्ना आमी थांबोवपाक सोदता तेन्ना एक उर्जा आनी लोकांचो विश्वास घेवनूच फुडें वचपाक शकता. ह्या बीजेपी कडेन तुम्ही पयला आसा कितलोसो हे आसा, पण पावर आसा, सगळो पयशांचो पावर आसा, सगळें आसा. पण हेका केन्ना आमी व्हरपाक शकतले जेन्ना आमचो जो ह्या एलायन्साचो जो गोवा आमी म्हणटा ग्रँड ऑपोजिशन एलायन्स हेजो विश्वास बसतलो. हेजो अपेक्षा जी निर्माण जाल्या ती सारकी अपेक्षा घेवन फुडें वयतली आनी एक एथिकल आनी प्रिंसिपल जे डायरेक्शन इंटिग्रिटी दवरून ते डायरेक्शन आमी दितले तेजेरूच आमी हें करपाक शकतले. सो आमी परत एकदां आमचे दोनी एलायन्स पार्टनर आसा तांकां दोगांकूय तुमच्या सायडीचो तुमचो स्टँड कितें आसा तो क्लियर करचो. तें तुमचें कितें डायरेक्शन आसा, तुमचें कितें प्रिंसिपल आसा हें तुमी सांगचें. समज तुमचें ना जाल्यार तेंय तुमी सांगपाचें आनी लोकांक हें क्लियर करपाची गरज आसा. हो आमी आमचो स्टँड रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाचो स्टँड क्लियर केल्लो आसा की डिफेक्टरांक भितूर घेवचें न्हू. तेंकां समज घेतले जाल्यार गोंयांत परत तेंच जातलें. लोकांचो विश्वास जो आसा तो विश्वास तुटतलो. सो परत एकदां सांगता की दोनूय पक्ष जावं तो काँग्रेस आसूं जावं तो गोवा फॉर्ड पक्ष आसूं जावं बाकीचे खंयचे पक्ष जे येवपाक सोदता तेंच्यांनी आपापलो जो स्टँड आसा हो क्लियर करचो.